हो आमगे गांवचो पंचायत मेंबर रोलन फर्नांडीस आणि हो आमगे वरण आलेमाव सोशल वर्कर वारकाचो तेणे JCB हाडलें आनी चैनी मेशीन आसलो ते कडेन आनी ते वता कोरमणीच्या गायर युसपू केलें तेमी आनी हांव तेश गेलो कोणी हांवें म्हणलें हें मेशीन कोणान तेमी सांगलें म्हाका वराना घे मो तेणें हाडलें मो हांवें इमिजिएटली वराना फोन केलो बाबा अशें काम आहा रे आमगलोय गायर युसपू जायो आनी तो सारको चिकोल जावन भोलो आहा आनी सारकें प्रॉब्लेम जाता मो उदक बी मागीर वयल्यान वयता शेताचें तेणें म्हाका एक उत्तर मुगे सकल दोन आसा मिनीन तुका आपण फोन करता एक 5 मिनटां न्हू आनी तुका केन्ना जाय तें आपण दिता म्हणून लागलो आनी तेणें नेक्स्ट डे म्हाका हें चैनी मेशीन धाडा व्हडलें मेशीन रात्यां मदें तेणें म्हाका दिलें आनी आयज सकाळीं आमी स्टार्ट केलें आनी एसोलो आमकां सोशल वर्कर बाबा वरान आले मो तेका काडदांतान देव बरें करूंक म्हणटा उतरां तेणें म्हाका हें धाडलें आनी हांवें तेका आनी एक फावटी देव बरें करूंक म्हणटा गायरो म्हाका सदां जायते वर्सां उसपी नासतना उरलोलो म्हाका जायते फावटी मिन्नान रिक्वेस्ट केल्लो पूण गेले त्या वर्साकूय हिंगा मेशीन येवन पोतोन गेलें हो गायरो उसपू मेळो ना कित्याक चैनी मेशीन जाय आसलें हेका तें JCB अरेंज केल्लें तें आनी पावस जोटालो सो त्या टायमा एक गायऱ्यांत JCB मेशीन चलना जालें चैनी मेशीन हाडपा मेळो ना आनी तेगे हो रिक्वेस्ट जायतीं वर्सां जालीं कोर म्हणटालो आनी केन्ना वचपू जावना आनी तेणें शेकी वराना सांगलें रिक्वेस्ट केलो आनी वरानान ताबडतोब तेगेलें काम आयकलें आनी तेणें आयज हें चैनी मेशीन धाडून तेगे गायरो उसताय देव बरें करूं बाब वरान तुवें आमगे गांवचे भुरग्यालें रोखडें रिक्वेस्ट आयकिल्लें म्हूण अशें तुवें जायतीं कामां करून बरें सोशल वर्क करचें देव बरें करूं हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा बाब मिन्ना कितें म्हूण उगडास केलें म्हूण एक आमची एक एनवायरमेंट हांव लास्ट इयरसून एक करीत येयला डिसिल्टींग पणजाचें आनी तेच भाशेन मुगे बरो इश्ट रोलंड आमी आतां जायतीं वर्सां आमी फ्रेंड आनी हांवें रोलंडा देखून सांगलो आहा की म्हजो कितें जर तर आदार जायो रोलंड तूं म्हाका सांग हांव तुजे बारा आहा कित्याक रोलंडान देखून म्हाका जायतो आदार दिलो आहा आनी ते लागून सेगीत आमी हे गांवांत पॉलिटिक्स सायडी दोन आमी ओक्कोच आमगे गांवच्या लोकां पासत आमी काम करूं सोदताय ऑन ग्राउंड सोशल मिडियाचेर न्हू तेज पासत हांव सोगले आयज हे माध्यमांतल्यान हांव एक अपील करता बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्या लोकांक की जोरी तर तुमकां ही मशीन जायी सद्या JCB कोरमोण्याच्या गांवांत चालू आहा ही चैनी मशीन ही मशीन हाडपा सारखे त्रास ती ट्रेलरा घालून हाडू पडटा हे तुमी मशिनाचे तुमी फूल फायदो घेवचो लोकांनी आनी हांव एक मागता रोलंडा भाशेन जायते सरपंच जे आहाय रोलंड आतां लोकां मदें आहा ते भाशेन काम करता ते भाशेन तुमी देखून म्हाका अप्रोच कराय हांव जर तर तुमकां मेळना कित्याक हांव सगळे पॉलिटिक्स सायडी दोन म्हाका होकोच लोकां पासत काम करूं जाय मिन्नान म्हाका अप्रोच केलें म्हूण हांव मिन्नाचो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी मुखार देखून आमी सगळे बाराबोर सेगीत बाराबोर युनायटेडली काम करतले की आमी आमगे लोकां पासत काम करतले। तुम्ही पळयतात GNH।